राई निंगी कन्नडांत राजा म्हणटात निंगी हां तुळू भाशेंत अरासू म्हणटात निंगी इंग्लीश भाशेंत हां किंग म्हणटात निंगी हिंदी भाशेंत हां राजा म्हणटात निंगी थोडे बटी बोजा म्हणटात असं रायक पळयला गे तुमी राय म्हणी आसात गी पळयना पयलीं आसले चरित्रेंत आसात न्ही गी चरित्रेंत आसात राय पिक्चरांत पळयल्यात राय न्ही गे पिक्चरांत मुवींत पळयल्यात सिनेमांत पयलें राजवडकी राय चलयताले कर्नाटकांत व्हडले व्हडले राय आसले खंय मैसूरांत कोण आसले हां वडेयर आसले आसा गे आतां ना न्ही आतां आयकलो आसा वडेयर आसा न्ही काल नांव ताचें यदुवीर म्हणून तो आतां MP जाला पूण आतां पयल्यांची दरबार थंयसर ना दसऱ्या वेळार मात्र पळयता बिजापुरांत सुलतान आसले मैसूरांत टिप्पू आसलो आनी उत्तर भारतांत मुघल आसले न्ही शिवाजी आसलो महाराष्ट्रांत व्हडले व्हडले राय पळयल्या हांव आतां रायांचें राजवडकी समाप्त जाल्या न्ही आतां लोकांचो सरकार पूण तुमी उदेंतीच्या राजस्थानी गेल्यार गल्फान म्हणटा हांव थंयसर राय आसात आजुनी राय आसात राजवडकी चलयतात राय म्हणटा आसतना कितें आसा आं राय म्हणटा आसतना आं राय म्हणटा आसतना कितें आमकां मोती घेता रावळेर रावळेर रायाचें रावळेर व्हडलें घर रावळेर राय म्हणटा आसतना कितें उडास येता रावळेर सिंहासन न्ही तसो बंगराळो ड्रेस ताची ती फुट टोपी ताची ती तलवार न्ही हें सगळें उडासाक येता राय म्हळ्यार वैभव राय म्हळ्यार ग्रेस्तकाय राय म्हळ्यार कितें एखादे दिवशी समृद्धी रायाक जेजूकी तेंपलांत जेजूकी जल्मल्लो म्हणून खबर येता आसतना ते एक राय आयले उदेंतीचे न्ही उदेंतीचे ते राय आयले आनी त्या रायांनी 3 काणयो पिलो तातूंत एक बंगार आसले न्ही हां कित्याक तो एक राय म्हणटा खंयच्या खातीर बंगार रायाचो रायपणाचो संकेत बंगराळे नेसण बंगराळें घर बंगराळे वस्तू ताणें वापरच्यो हें सगळें ताच्या रायपणाक एक संकेत संकेत आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तसले राय आजकाल पळोवंक आमकां मेळनात देखून कन्नडांत एक पद आसा राजा महाराजरू ಎಲ್ಲ ಮಣ್ಣಾದರು ಇಲ್ಲಿ ಸ್ಥಿರವಾಗಿ ನಿಲ್ಲೋರು ಯಾರು ರಾಜ ಮಹಾರಾಜರು ಎಲ್ಲ ಮಣ್ಣಾದರು ಇಲ್ಲಿ ಸ್ಥಿರವಾಗಿ निल्लोरू यारू ही राज महाराज सगळे मातये सारे जाले पूण हांगा स्थिर रावूंक कोणूच ना पूण एकलो आसा एकलो आनी तो जावन आसा समी जेजू क्रिस्त कोण समी जेजू क्रिस्त हो सर्गीसो राय मात्र न्ही संवसाराचोय राय आदी आसलो आतां आसा आनी मुखारी आसतलो तो राय जेजू क्रिस्त सक्ता सर्वांचो राजा बळ्या म्हज्या मोगाच्या भाव बोपुरब्याचें फेस्त आज आमी आचरण करता जेजू एक राय म्हणलें फेस्त जेजू राय गी गे जेजू राय गे राय कोयला न्ही राय म्हण कोयला म्हण एक आसा जेजू राय खंयच्या अर्थान जेजू राय जेजू रावळेरांत जल्मोंक ना गोरवांच्या गोठ्यान जल्मलो न्ही गे जेजूचें वाडावळ रावळेरांत जावंक ना जेजू मुस्तायकी जेजूचे पळयल्यार एकच दोगलो आवयन शिवून दिल्लो तो पडयांत निमाण्या घडये सोडती घालून व्हेलो गे जेजू कैद करतना ताचे सांगात कोणीय झुजोंक नात जेजूचें मरण पळयतना जेजू विणगो केल्लो पळयतना जेजू खंयच्या तराचो राय
खंयच्या तरासो राय म्हूण आमी पातयेता समजता संवसारी राय जेजू सर्गीचो राय सर्ग आनी संवसार दोनी राय जेजूक दोनी पदवी आसली ताका दुबळी कांय जिवंक गोत्ता आसा ग्रेस्त कांय जिवंकी गोत्ता आसा झुजोंकी गोत्ता आसा आनी झूज मांडी नासतना रावोंकी गोत्ता आसा जेजू राय आनी आमी सर्व ताची प्रजा देखून तो शिपायां सांगात झुजोंक ना कित्याक तांचोय राय तोच कळ्ळें गी रसनारान रसने सांगात झुजोंक जाता जायना रसना रसनारच रसनाराची पदवी महान रसने सांगात झुजोंक जायना रसनारा रसने सांगात झुजल्यार रसना उरता उरना देखून तो क्वायट जालो आनी म्हणलो म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्ही पळया पिलातान सवाल केले तो राय म्हणटा आपणाक राय म्हणटा म्हणून लोकांनी ह्या पिलाताच्या माथ्यांत घाल्ले देखून पिलात विचारता तूं एक राय गी आनी जेजून म्हळें जेजूक बरें गुत्त आसा पळया तुवें तूं म्हळें गी तुका कोणें म्हज्या विशयान सांगून दिलां पळया तुवें तूं म्हळें गी म्हज्या विशयान तुका कोणें सांगून दिलां जेजू गोत्ता जालें पिलातान खुद्द विचारलेले सवाल न्ही कित्याक म्हळ्यार जेजून दाळे ते शब्द सांगूंक गोत्त नात हें कुडसून कुडसून पिलाताक सळोवच्या खातीर सांगून दिल्लें आनी तुजेच तकी तूं हें विचारताय वा हेरांनी म्हज्या विशयान तुका सांगलां देखून हांव कितें जुदेव पळया हांव कितें जुदेव तुज्या सांगात हांव आसना तुज्याच परजेन तुजे विशयांत म्हाका सांगलां जुदेवांनी सांगा ह्या जागांनी आनी मतबारांनी तुका म्हज्या अधीन केला तर तुवें कितें केलां देखून हांगा जेजू जाप दिता पळय म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्ही म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार म्हजें पाटलावदार तुज्या हातांत हांव पडनाशें रुस्तें आसलें पूण म्हजें राज्य हांगाचें न्ही म्हजें राज्य सर्गीचें तशें जाल्यार तूं एक राय गी परत विचारता तशें जाल्यार तूं एक राय गी सांग म्हाका तशें जाल्यार तूं एक राय गी हांगा जेजू कितें म्हणटा हांव वय म्हणटाय हां जेजू ना म्हणना हांव राय न्ही म्हूण सांगिना सैमान तो राय दाविदाच्या वंशाचो सर्गा संवसाराचो धनी सर रायांचो राय सर रायांचो अधिपती तोत्तो सर रायांक खिणा भितर नाश करूंक कळीत आसा खिणा भितर पाठार स्थापीत करूंक ताका कळीत आसा देखून तो राय हांव राय म्हणना ना म्हणना तो कितें म्हणटा तुवेंच सांगलें हांव राय म्हूण तुवेंच सांगलें हांव सांगूंक वचना पिलातानूच रजा दिवन एक बरोवन घाल्लें आसा कुर्सार घालें तें आयन खंय आसा जेजू नजरेन थंय खालें आसा आयन आर आय म्हळ्यार कितें खंय आसा जे खंय आसा थंय एन खंय आसा जे खंय आसा आर खंय आसा हां खालें तें क्विजान बरें विचारना न्ही चे येसूस नाजरीन रेक्स येदुयोरुम कळ्ळें गे जेजू नजरेन राय जुदेवांचो येसूस नाजरीन रेक्स येदुयोरुम जेजू नजरेत राय जुदेवांचो पळया थंयसरी बरोवन गेला आमार उरच्या बसत वो जुदेवाचो राय मात्र न्ही सगळ्या मनशा कुळाचो राय आख्ख्या संवसाराचो सक्ट सर्वाचो राजा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी ह्या सोम्याचें राज्य कसलें पळया सोम्याच्या राजांत जेजो म्हणटा सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम देखून तो म्हणटा हांव सत वाटनी जिवेत सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम देखून ह्यो फरिजवांच्यो फुटी ह्यो सदुसेवांच्यो फुटी ह्यो श्रेश्ठ याजकांच्यो फुटी मदबारांच्यो फुटी आनी शास्त्र्यांच्यो फुटी ताणें खंडन केल्यो हाय तुमकां धिक्कार तुमकां कपटी तुमी
चुना काढलेले पण तुम्ही तीक्ष्ण उतरांनी जेजू असताचे अनितीचे खंडन करता. देवाळा गेल्लो आमी ऐकलें पुढच्या शुक्राराच्या दिसा थंय जाल्यार अनितीचें खंडन ताणें केलें, खंडन केलें. ताका अनित सोंसूंक ना, असत सोंसूंक ना. दोगून तो म्हणटा म्हजें काम सताक रुजवात दिवचें. ह्या पासोत हांव जल्माला, ह्या पासोत हांव आसा आनी ह्या पासोत हांव मरतलो. ह्या पासोत सताक पळया जेजू सता खातीर मेलो न्ही गे वेगी न्ही. सत आसा तशें सांगलें जावं ना. सत्य सत्यदಷ್ಟು ಹೇಳಿದಷ್ಟು काय म्हणटात सत्य ಇದ್ದದ್ದು ಇದ್ದದಾಗಿ ಹೇಳಿದ खंडनंती कोपा. पळया जेजून आसले आसले बरी सांगलें सत सत. जेजू सगळ्यांक राग आयलो, सगळ्यांनी जेजूक मारलो. पळया कुर्सादम कळयलो. सताक रुजवा दिवचें म्हजें काम. ह्या पासोत हांव जल्माला, ह्या पासोत हांव आसा, ह्या पासोत हांव मरतलो. पळया आनी हांगासर आमकां हर एकल्यांक आपोवणें दिता तो सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो. तूं आनी हांव. म्हजो ताळो आयकता. पळया म्हजो ताळो आयकता. देखून म्हज्या मोगाच्या भावणीनो हांवें आमकां सिसार येत तूं सत मानून घेवंक तयार आसाय, तयार आसाय. कोण नेले ना घुमटी म्हळ्या तयार आसात. आसा जाल्यार सोमयाचो ताळो आयकूंक शकतात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून जेजू कितें म्हणटा संवसारी कारबारी, संवसारी अधिकार चलोवचे, संवसारी रायबार चलोवचे मनीस लोकां सुवें जुलूम करतात, अनैतीन चलतात, असतान चलतात. वेगी चलतात गी ना. अनैत नासतना राजकारबार करूं जाता गी. असत सतान राजकारबार करूं जाता गी. जाता म्हळ्या हेणे वोट जाता, इलेक्शन जाता. सताचो मनीस हांव स्वता खातीर येता म्हूण तूं वोटार वता बीन जाता जाता जायना. तुवें काली मणी गोलमाल करी जेत सताक जागो ना. जेजू देखून जेजू म्हणटा हे संवसाराचे मनीस अनितीन जियेतात, आसातान जियेतात, अन्यायान जियेतात आनी वयर येवचे प्रयत्न करतात. पूण कितल्या तेंपांक? थोड्या तेंपांक. सत लिपोवन दवरूंक जायना. जेजू म्हणटा सत लिपोवन दवरूंक जायना, तें उक्तावणाक हाडटलेच. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी सताचे मनीस जावंक जाय. देखून आयच्या महास्तुतेंत एवकरिस्तीक प्रार्थनाच्या महास्तुती गायनांत म्हणटा हांव सोमयाचें राज्य सताचें, तें नितीचें, तें नितीचें आनी तें मोगाचें आनी तें सेवेचें आनी तें बोगसाण्याचें आनी तें संस्काराचें. हें राज्य सर्गींचें राज्य, सर्गींचे गूण शेगूण आटापलेलें राज्य हें. देखून हें राज्य प्रगट करूंक जेजू आयिल्लो आनी आमकां ताणें विसल्यांत ह्या राज्याचे दूत जावच्या की दूत. आनी देखून जेजू म्हणटा हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां. सताचो उजो, नितीचो उजो, मोगाचो उजो, सेवेचो उजो, बोगसाण्याचो उजो लावंक आयलां आनी तो म्हाका आतांत पेटलोलो जाय. आनी तुमी तो पेटोवंक जाय, तुमी तो पेटोवंक जाय. देखून हें राज्य सताचें, हें राज्य नितीचें, हें मोगाचें, हें सेवेचें, हें बोगसाण्याचें, हें संस्काराचें राज्य. तें राज्य विस्तारूंची जबाबदारी आमकां दिल्या. देखून जेजू म्हणटा म्हजो सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता. आज सोमयाचो ताळो आमी आयकूंक जाय आनी ह्या ताळ्याक काळजी घेवंक जाय. देखून सोमयाचें राज्य प्रगटचें खरें दूत जावंक सोमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन.